सांत अंतोनी मरण पवल्ले व्यक्तीक उलयशें करता. हर एक असरये देवाची काकुळत आमकां शिकयता मात्र न्हय, देवाचें पवित्रपण आनी ताची शाती वर्णिता. तुमकां कळीत आसा, सांत अंतोनी लिस्बन शहरांत जल्मल्लो. त्या गांवांत दोग दादले कठीण द्वेषान जियेतले. एका सांजेर तांचे मदें झगडें मारामारी जावन एकल्यान आनी एकल्याक जिवेशी मारलें आनी मरण पावल्ल्या व्यक्तीचें मोडें घेवन थंयसर लागसार आशिल्ल्या सांत अंतोनीच्या बापोय मार्टिनाच्या तोंटांत तें पुरलें. गांवार खबर जाली आनी मार्टीन गुन्हेगार म्हूण लोक उलोवंक लागलो. मात्र न्हय, खोटतेंत मार्टिनाचेर अपराद मांडी लागलो. अशें दैवीक मजतेन पादवा गांवांत आशिल्ल्या सांत अंतोनीक ही खबर लाबता. तो आपल्या वडिलांची परवानगी घेवन तुर्तान लिस्बन गांवांत पावता. पादवातावन लिस्बन शहराक सरीसुमार 1200 मैलां आसात तरी सांत अंतोनी खिणान लिस्बन शहराक पावता. आपल्या बापाय मार्टिनाक कुमो करच्या निबान मरण पावल्ल्या व्यक्तीची कूड तो मागता. ताचे आशे प्रमाणे मातयेंतली कूड पेटेंत घालून खोटतेंत ताचे हुजीर हाडतात. त्यावेळी सांत अंतोनी त्या मेल्ल्या कुडी कडेन उलोवन म्हणटा, सांग आमकां कोण तो तुजो गुन्हेगार. त्याच घडये ती निर्जीव कूड उठोवन बसता आनी त्या गुन्हेगाराचें नांव उसारन आपलें बोट जोगता. मोगशेनो, देव नितिवंतांक सण घालिना. जीं कोण पवित्रपणान जियेतात तांचे संगी देवाची काकुळत आनी सांगातपण सदांच आसता.